Hello and welcome to Goa365 News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Frequent power cuts throw regular life out of gear in Sholem. Direct effect felt on villages' water supply as pump system fails to bring water home. Villagers upset over situation. As monsoons weaken, IMD forecasts light rain in coming days but says 1 or 2 spells of heavy rain likely on Thursday. Citizens urged to keep umbrellas handy. Once peaceful, Goa reports 4 murders in the span of 3 days. 2 bodies found in Margao and Bicholim on Wednesday morning. And now for the news in detail. An allegedly illegal scrapyard was torn down in Vasco's Shantinagar this afternoon, as well as a few houses in the vicinity. The demolition drive was taken up by the Railway Authority in order to construct a railway overbridge that is supposed to help ease congestion on internal roads in Shantinagar and New Wade. MMC Chairperson Girish Borkar as well as Ward Councillor Shraddha Mahale, who were present at the site, says the bridge will benefit locals who have been struggling with heavy traffic jams on internal roads in the area. Listen. Well, actually, a long pending issue on the law. New Wide and Shantinagar लोकांक एक नॅरो ब्रिज आसलो पयलीं त्या नॅरो ब्रिजाचेर खूब प्रॉब्लम आसलो गाडयो व्हेकल हें करपाक पास जावपा खातीर म्हणून आमचे पालक मंत्री मोविन गुजिनो सरान आनी आमचे आमदार वास्कोचे धाची सरकारान मेळोन सगळ्यांनी करून रेल्वे कडेन उलोवन एक नवो ब्रिज करपा खातीर काम आयज सुरू जाल्लेलें आहा. त्याच्या कारणाक तो ब्रिज करपा खातीर कारण एक आसलेलें म्हणजे एक घर आनी एक आमचे स्क्रॅप यार्ड आसलो तो स्क्रॅप यार्ड खंय तरी प्रॉब्लम हाडटालो म्हणून तेंचें आयज डेमोलिशन सुरू जाल्लेलें आसा आनी लँड कॉम्पिटनाचें लँड कॉम्पिटनान ऑलरेडी हँड ओवर केला लँड ते रेल्वेक कंप्लीट करपा खातीर आनी बरो इनिशिएटीव हो बरो रिक्वायरमेंट आमकां हो जे हायवे जो आमचो आसा शांतीनगर हायवे आनी हो कनेक्ट करपाक एकूच ब्रिज आसा आनी बरी गजाल हांव खरेंच मोविन सराचें देव बरें करूं म्हणटा हो बरो व्हडलो इनिशिएटीव घेतलो आनी आमच्या आमदारांनी आनी हो ब्रिज ऑक्टोबर नोव्हेंबर आमी सुरू जातलो. गरजेचें आसलें कारण टॉपरच्या वेळार जेन्ना स्कुलाची भुरगीं शिकता तेन्ना लोकांक खूब त्रास जातालो. ब्रिज नॅरो आसल्या कारणान एका टायमार एकूच व्हडली गाडी ब्रिजा वयल्यान सुट्टाली. खरेंच खोस फक्त की आमच्या मिनिस्टरान श्री मोविन सर आनी राजी सरान मेळोन एक बरी एक बऱ्यापैकी बेस्ट अत्यंत गरजेची इनिशिएटीव तेंच्यांनी घेतलेले आसा. अशें रेल्वे कडल्यान अशें आयकून येता की विथीन 6 to 7 months ब्रिज कंप्लीट जातलो. सो थोडे 1-7 महिन्यांनीच आमकां एक नवो ब्रिज एक्सटेंडेड व्हडलो ब्रिज आमकां पळोवपाक मेळटलो आनी परत शांतीनगर आनी निवाड्या खातीर हो एक सोयीस्कर गजाल जावन. Hiru Mahale, Srishti Thanekar and Shivani Sangelkar for Goa365. Erratic power supply has plagued Goa for several years now, and Sholem is no exception. With ongoing festivities and many more on the horizon, residents have expressed their disdain and frustration with the issue. Watch as our reporter Nitiksha Gaonkar shows the plight of locals. सरकार उदरगती खातीर जायती पावलां मारीत आसा. गावागावांनी बदल जावचे, गावागावांनी सुदारणा जावची म्हणून जायते प्रयत्न करीत आसा. पूण शिवोली सारख्या मतदारसंघात आमकां हे पळोवपाक मेळना. आयज शिवोली वाठारांत इलेक्ट्रिसिटी ना. प्रत्येकाच्या घरांत इलेक्ट्रिसिटीची कनेक्शनां आसात पूण ह्या लोकांच्या घरांनी लायटीच पेटना. कांय वाठारांनी तर लायटी येयच ना. रातच्यो लायटी न येयल्ल्या कारणान लोकांक जायते त्रास सोंसचे पडटा. लोकांक लायटी रातच्यो नाशिल्ल्या कारणान लोकांक जागरणां जाता. ह्या घरांनी लोक कामाक वचपाचे आसता. सकाळी उठून तांकां आपले स्वताचे टिफीन करून स्कुलाक वचपाचें आसता. कांय जाणांक कामाक वचपाचें आसता. तांकां आपल्या भुरग्यांक रेडी करपाचें आसता. पूण अशें लायट नाशिल्ल्या कारणान ह्या लोकांक जायते कश्ट सोंसचे पडटा. आयज प्रत्येकाच्या घरान वॉशिंग मशीन आसा, इलेक्ट्रिसिटी अप्लायन्सीस आसा. लोकांक आपले फोन चार्ज करतले जाल्यारूय लायट मेळना.
अशा ह्या वेगवेगळ्या त्रासांनी मुक्त जाल्लो असो शिवोले वाठार. अशें लायट नाशिल्ल्या कारणान वेगवेगळे त्रास वेगवेगळे कश्ट घरातल्या लोकांक तशेंच जाणट्यांकूय सोंसचे पडटा. कांय जाणट्यांक आपले स्वताचे काम करपाकूय त्रास जाता. शिवोलची आमदार म्हणटा इलेक्ट्रिसिटीचो आपलो पावर सबस्टेशन येयल्ल्या कारणान बेगीनच्या बेगीन हो लोकांचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. लायट एकदा आसता येत ना, भुरग्यांक बीन प्रॉब्लेम जाता न्हू, अभ्यास करताना आनी कितें करताना वाटूंक मेळना, कितें सगळी हें जाता उदकाक लायट नासली की. लायट नासली काय तुमकां पयलीं नोटीस बीन कितें सांगता काय अचानक उडयता लायट? मोबायलार बीन केन्ना येता चुकोवन, ती बाबडी कोण पळयता तांकां कळटा, पळयना तांकां एकदां कळना न्हू. केन्नाच्यान जाता तुमकां हो त्रास हांगा? आतां चालूच आसता न्हू, एक्झॅक्ट टायमूय आमी नोट करिना. आतां सदच्याच जाला म्हणटा कोण एक्झॅक्ट धरता केन्ना जाता आनी कितें प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा लायट नाशिल्ल्या कारणान? बिकॉज आयज सगळेच इलेक्ट्रिसिटीचेर चलता. तुमकां कितें फेस करचें? आमकां मिक्सर लावंक मेळना, एक मशीन आतां हात पांय सारके ना मशीन यूज करतात ते यूज करूंक मेळना. सगळेच हें जाता न्हू, फ्रीज चलना, तितून कितें आहा तें सगळें भोंवता वाटून. सगळेच हें जाता, प्रॉब्लेम जाता, प्रॉब्लेम खूपच जाता. Relying on pumps to get water, locals are now forced to fetch waters from wells and tankers. This has proven even harder for the elderly. आई कितें जालें तुमगेर लायट नासता? आमी लायटाच घालता. केन्नाच्यान जाता हो त्रास तुमकां? केन्ना केन्ना वयता, केन्ना केन्ना आसता, उदक घालायला येत ना, येयले येत ना. आतां आमकां येयला उदक हेजे पयशे लायट ना आमकां येयला, ते तेका दिला आनी आमकां लायटच येयना. कितें करतले पायना हें न्हू पळय आयना सारकें चलोंक जायना, खंय दोतोर ना. Even more frustrating for locals is the fact that power cuts are just as common on festive days. As Goa celebrates Raksha Bandhan and Nariyal Purnima, many are finding it hard to cook food or even bathe. आयज नारळी पौर्णिमा, सकाळ फुडें लायट गेल्या बंदीर वाड्याचेर. आतां दोनांक येतली ती. जेन्ना जेन्ना पराब आसता पळय तेन्ना अचूक लायट नासता. हांव कितें म्हणटा, जेन्ना लायट तुमी डिक्लेअर करता फाल्यां पराब आसा कसलें काम करपाचें तुमी डिले करूं येता. हे सोडून घाला. सगळ्यात व्हडलो प्रॉब्लेम म्हणजे जेन्ना व्हडली पायपलायन घातली लायटीची, लायटीक लागून जेन्ना रस्ते खणले गेले तेन्ना रस्ते खणटाना ते रस्ते मागीर परत पॅक करून दिवप आसता न्हू. तेचे जे सगळे कितें घडलां पळय हांगा, हे आतां हांव बंदीरवाड्याची एरियेचें सांगता. हांव ल्हान रोड आसा तो नॅरो रोड, थंय कितें घडलां, जेन्ना तेंच्यांनी रोडाक लागून लायटीची लायन घालपाक लागून रोड खणल्या तेन्ना नळाची लायन फुटल्या, नळाची पायपां फुटल्या आनी इतले एरियेक म्हणजे एक आतां हांगा एक 100-150 घरां आसा तांकां इतलो प्रॉब्लेम जाला. सो हे काम कोणाचें, हे जबाबदारी कोणाची? विकास आमकां जाय, प्रोग्रेस केल्लोय जाय, पूण विकास करतना आजूबाजूक बाबाच्या विकासाचे कितें दुश्परिणाम जातले काय पब्लिकेक, गरीब लोकांक, जनतेक तेचो कितें त्रास जातलो काय हेचोय विचार करपाक जाय सरकारान. विकास आमी करूंक जाय. आमी पूल बांदता नाल्यार आनीक कितें करता, तशीच लायट आमकां घेतल्या. लायटी बरीच गोश्ट आसा ही पळय जी आमची अंडरग्रावंड घातल्या पळय लायन लायटीची, बरीच गोश्ट केल्या. पण ती घालतना लोकांक कितें सोंसचें पडले, लोकांनी कितले त्रास सहन केले आणि लोकांक कशें रावचें पडलें त्या दिसांनी, हे सरकारान हेचेर लक्ष घालपाक जाय. Shivalim MLA Delilah Lobo, meanwhile, admitted that electricity has been an issue in her constituency, adding that it's not only in Shivalim but nearly all constituencies facing the same music. Listen. Electricity fluctuation is not only in Shioli constituency, it's throughout Goa. आताची असेंब्ली आयकल्ली जाल्यार each and every MLA फ्लक्च्युएट जाता म्हणून सांगता. बट विथ द अंडरग्रावंड केबलिंग आमचे आख्खे शिवोली केल्ले आहा. मागीर आतां आमी आसागांव चालू करता. इट एवरीथिंग गोज इन स्टेजीस. Nitiksha Gaonkar, Subhashish Govekar and Nikhil Jalmi for Goa365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The High Court's order stating that Aam Aadmi Party's Hansel Fernandez's OBC certificate is void has unleashed far-reaching implications according to the party. Hansel, who belongs to the Christian Mesta or Carpenter community, was granted an OBC certificate by the government prior to elections. However, a challenge in the court has unearthed the fact that Christian Mestas aren't legally included in the OBC category.
Hensel, who was the first AAP candidate to make his mark in Goan politics, is now likely to be stripped of his ZP membership. Agreeing with the High Court order, AAP has asserted that the ruling will now have far-reaching implications for all Catholic Mesta communities. काल एक जजमेंट आयलो ऑनरेबल हायकोर्टाचो इन फायल्ड बाय मिस्टर उदय चारी अगेन्स्ट स्टेट ऑफ गोवा आनी आमचो बाणावलींतल्यान निवडून आयिल्लो ZP मेंबर हेंझल फर्नांडीस आनी शॉर्ट न्यूज जेन्ना शॉर्ट स्निपेट्सान जेन्ना गोंयभर पसरलो तेन्ना कांय पॉलिटिकल पार्टीज आसा दे हॅव पिक्ड इट अप एंड सेड दॅट Mr. Hensel Fernandez has used a fraud certificate and it is a wrong news which is sought to be spread. म्हाका दिसता खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीच्या लिडरांनी जेन्ना अशें स्टेटमेंट करता किंवा एक ट्वीट करता जाल्यार विचार करपाक जाय, जजमेंट वाचल्या उपरांत हें करपाक जाय आशिल्लें. This judgment specifically says that Christian Mesta family जे आसा or Mesta community जे आसा, they are not coming within OBC and therefore his certificate has been held to be invalid. It's a legal point. हाजे far reaching implications आसा. पयली म्हणजे क्रिश्चन मेस्ता कम्युनिटी जी आसा पळय, आज ज्या कोणी ज्या खंयच्या भुरग्यान किंवा ज्या क्रिश्चन कम्युनिटी जी मेस्ता कम्युनिटी आसा तांणी जर आज खंय एक OBC सर्टिफिकेट घेवन खंय एडमिशन घेतला आसत किंवा जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आयल्यान जॉब घेतला आसत, then this judgment vitiates everything as far as that appointment or that admission is concerned. So म्हाका दिसता state also should look at this very seriously. This judgment basically vitiates the rights of Christian Mesta community जांकां OBC चो दर्जो स्टेट दिताले, OBC चो सर्टिफिकेट स्टेट दिताले, वेगवेगळ्यो गव्हर्मेंट फॅसिलिटीज घेवपाक किंवा एडमिशन घेवपाक, आज ते नलिफाय जाला आनी ह्या जजमेंटा प्रमाणे ताजे इम्प्लिकेशन्स आसतले की तांच्यो सर्टिफिकेट्स नलिफाय जातल्यो and whatever rights that they have claimed or whatever benefits that they have got by way of admission to colleges, schools or anything which is connected to this certificate gets nullified. So political जल्लोष करच्या पयली म्हाका दिसता ह्या पार्टीनी आनी ह्या लोकांनी ह्या सगळ्या गोष्टींचो विचार करपाक जाय आशिल्लो. तो फक्त आम आदमी पार्टीचो एक निवडून आयिल्लो पॉलिटिशियन आसा म्हणून जर जल्लोष करता तुम्ही, जर ताजो जो साजरो करता आसत जर हो जजमेंट, जाल्यार इट इज गॉट implications which are far reaching and very bad for Christian Mesta community. AAP also hit out at the other fellow opposition parties for spreading false news that Hensel contested on a fraud certificate, asserting that the certificate was issued by the government itself. The party slammed the opposition parties for spreading the word that Hensel contested using a fraud certificate. I am specifically referring to one particular Anadi politician who calls himself Supremo and who has said that AAP has indulged in fraud and AAP's leader had been indulged in fraud. I want to tell you that you should have read this judgment and not put the cart before the horse. Then जेन्ना तुम्ही म्हणटा स्पेसिफिकली दिस अनाडी लीडर बाब मनोज परब म्हणटा की आपाच्या एका लिडरान फ्रॉड सर्टिफिकेट प्रोड्यूस केली. मातसो चड शिकिल्लो जाल्यार प्रॉबेबली तुका जजमेंट वाचपाक येतलो आशिल्लो आनी तो वाचल्या उपरांत तूं सारकें उलयतलो आशिल्लो आनी लोकांची दिशाभूल करचो नाशिल्लो. तूं करत आसा दिशाभूल, वेगवेगळ्या तरेन करत आसा, पूण फ्रॉड स्टेटमेंट करून ती दिशाभूल करपाक जायना. दिस इज अ सिरियस इश्यू ऑल्सो and when it comes to serious implications to a larger section of Christian community, you should have been careful, Mr. Manoj Parab. काँग्रेसाचे आज आम इंडिया मुटाय पूण हेंगेलो गिरीश चोडणकर आज ट्वीट करता हे भुरग्याचेर कितें म्हण असो दित तूं. एक फाटीन आम युनायटेडली म्हणटाय लेट अस फायल द बिगर डेवल, तुम धाकटे डेवल म्हणून खबर आहा, पूण ते सगळे सायडीन धरून लेट अस फायट द बिगर डेवल. पूण गिरीश आज ट्वीट करता कितें दाखोवपाचो दित तूं दाखोवपाचो दिता दॅट यू आर द सेवियर ऑफ गोवा आनी क्रिस्तांव मेस्त ते 2016 कोणागे गव्हर्मेंट आसलो
हें तें आज गोंयकारांक कळो बरें आज गोंयकारांक कळो बरें हे कितकोन पॉलिटिक्स कोताय ते. Vincent Rosario, Subhashish Govekar and Omkar Rishbabu for Goa365. Goa was known as peaceful and full of peace-loving people. However, in line with many parts of the country, in Goa too, incidents of mob gatherings, rapes, robberies and dead bodies, many of them murder victims, are appearing all over the state. Yesterday, there was one. Today, there were two. The latest one is the one found at Bicholim. The scary part is that though most cases are detected, the conviction rate is abysmally low. This is very scary and could be one of the reasons why there is a distinct lack of fear of the law among people, a situation not even prevalent as near as 10 years back. Also, even cases where there is conviction, the cases drag on for so long that it is mostly the victim who suffers, especially in cases where there is a sexual assault and culprits get away. In Bicholim, a Belgaum native, 35-year-old Ramesh Gavdi, was found dead near the Setu Sangam with stab wounds on his person. हांव सध्या सेतू संगमाचेर आसा दिवचले. आज सकाळी हांगा एक डेड बॉडी मेळ्ळ्या एका तरणाट्याची. आमकां म्हायती मेळ्ळ्या प्रमाणे तो मर्डर आसूं शकता. ताचें नांव कळ्ळां त्या प्रमाणे रमेश गवळी आनी तो बेळगांवचो हें आमकां कळ्ळां. तो हांगाच म्हायती मेळ्ळ्या प्रमाणे तो हांगाच पुलाच्या पोंदांत रावतालो आनी ताच्या लागींच तें सेतू संगम थंयच ताजी डेड बॉडी मेळ्ळ्या. त्याच्या बरोबर एक बायलूय रावताली अशें कळ्ळां आनी तिका सस्पेक्टेड म्हणून दिवचल पुलिसांनी ताब्यात घेतल्या. अजून कळूंक ना त्याचो मर्डर कित्याक आनी कसो जालो ताचेर तपास चालू आसा. आनी हेच्या उपरांत कळटलें की तो मर्डर कित्याक जालो कसो जालो. त्याची डेड बॉडी इन नेकेड अवस्थेन आसा आनी ताचे फाटल्यान वार केल्ले आसा की खंयच्या हत्यारान केला ते बी अजून कळूंक ना. फॉरेन्सीक युनिट आत्तां पावला आनी तेंचो तपास चालू आसा. दिवचल पुलीस हेचेर अदीक तपास करीत आसा. This morning it was a laborer found dead at a site in Margaon, and yesterday it was one body tied down to a stone at Karambolim. Mahesh Govekar, Ramesh Naik Raut and Nikhil Jalmi for Goa365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for the weather. The monsoon remained weak on Wednesday with most centers not registering over a centimeter or two of rain. IMD forecasts light rain to continue over the next 2 to 3 days, after which there may or may not be an uptick in rainfall. Here's more. Not much rainfall on Wednesday. In the morning, we did get some sudden but passing drizzles, but the rest of the day was dry. There were a few thunderstorm cells hovering overhead in the afternoon, but none brought any rain. In fact, the afternoon was mostly sunny. There may not be much of a change in the current weather pattern on Thursday, but IMD has predicted heavy showers for the day. Nonetheless, citizens are advised to keep an umbrella close at hand when stepping out. IMD predicts the high will be 31 and the low 24. IMD predicts light rain until 3rd September. Generally cloudy skies on Thursday, says IMD. Maximum and minimum temperatures on Thursday, 31 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. No rough sea warning issued for boat owners. Bureau Report, Goa365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube at Goa365 TV. Till then, take care, stay safe and keep watching Goa365.